ह्या दिसांनी जो मादयाचो विशय आनी स्पेशली NIOचो रिपोर्ट बा सगळे म्हणटा पळय तेजेर तुमचे व्ह्यूज कितें आसा हेजेर? आता नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी जी आसा ही एक देशातली म्हत्वाची संस्था आसा आणि जेन्ना तिच्या नांवान एखादो निबंध प्रकाशीत जाता तेन्ना ती जबाबदारी जावन येता त्या शास्त्रज्ञाची की आपूण जो अभ्यास करता आपूण जे संशोधन करता ते वस्तुनिश्ठ आसतालें म्हणजे ते रियलिटीक धरून आसपाक जाय. पूण कशें आसा की हो जो रिपोर्ट तेंच्यांनी केल्लो आसा तो रेनफॉल डेटा जो आसा पावसाचें उदक जें आसा त्या परिसरान त्या खोऱ्यान पडटा त्या गजालीचो अभ्यास करून तेंच्यांनी आपले निश्कर्श काडलेले आसा आणि हे निश्कर्श काडटा आसतना तेंच्यांनी थळावी जी परिस्थिती आसा त्या परिस्थितीचो अभ्यास करूंक ना. निदान त्या परिसरांतल्या वाठाराक तेंच्यांनी भेट दिल्ली, थंय वचून पळयल्लें बाबा थंय कशें जंगल आसा, थंय कशा रितीन वन्यजीव आसा आणि त्यांच्या जिविताक कितलो धोको निर्माण जातलो प्रकल्प जर हातान घेतलो जाल्यार. हेच्या पयलीं कर्नाटकान 2006 कणकुंबी हांगासर कळसाचें काम सुरू केलें. तेका कसलेच परवाने जे आसा ते वन्यजीवाच्या नदरेंतल्यान पर्यावरणाच्या नदरेंतल्यान न घेता तेंच्यांनी हें काम सुरू केलें आणि एकंदर त्या परिसरांत कितें प्रश्न जाल्या हे आमी पळयलेलें आसा. कारण थंय अस्वलां जी आसा ही मनशाचेर हल्लो करपाक लागलेले आसा. वाघ जे आसा ते लोक वस्तीन येवपाक लागलेले आसा. गवेरेडे आसा ते लोकांची शेतां भातां नासधूस करपाक लागलेले आसा. हे प्रश्न कित्याक लागून जाले की तांकां पिवपाचें उदक त्या वाठारांत मेळप कुस्तार जाल्लेलें आसा. आतां जेन्ना भांडुराचें काम जें आसा निरशें हांगासर सुरू करताले कर्नाटक तेन्ना हीच परिस्थिती जातली. हेच्या पयलीं दांडेली हांगासर जेन्ना बांबूची जंगलां नश्ट केली तेन्ना हत्ती जे आसा ते सरळ गोंयान येयले. 2001 हांवें त्या संदर्भान उलयल्लो तेन्ना लोक म्हाजी फकाणां करताले की हत्ती आनी गोंयान येताले पूण हत्ती गोंयान येयले आणि गोंयान येवन 3 मनशांक तेंच्यांनी ठार केल्लेले आसा. हत्ती जे आसा ते सद्या महाराष्ट्राच्या त्या तिळारी आणि माणगांवच्या वाठारांनी वचून थंय नासधूस केल्लेले आसा. म्हणजे हे प्रश्न जे आसा ते केन्ना जाता जेन्ना आमी रानां नश्ट करता, जेन्ना आमी उदकाचे स्रोत नश्ट करता तेन्ना तेचे दुश्परिणाम जे आसा हे ह्या सगळ्या गजालीचेर जाता. आणि हो विशय जो आसा हो विशय खरो म्हणजे नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफीन तो लक्षात घेवपाक जाय आसलो आणि त्या नदरेंतल्यान तो आपलो जो अहवाल जो आसा हो तयार करपाक जाय आसलो. एकंदर हो अहवाल जो आसा हो आंकडेवारीचेर आसा आणि त्या आंकडेवारीचेर हांव कांय उलयना कारण तो तेंच्यांनी तो निश्कर्श काडलेलो आसा. पूण एकंदर ह्या प्रकल्पाक लागून जे प्रश्न निर्माण जाताले तेचे उत्तर जे आसा तेंच्यांनी दिल्लें ना. आणि आमी विसरपाक जायना की कर्नाटक हे केवळ 3.9 TMC फीट उदक वळोवन थारताले अशी तेंची तान भागतले अशें ना. हेच्या उपरांत सुद्दां तेंचे जायते प्रकल्प आसा. 8 TMCचो हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन प्लांट आसा. हे सगळे जे आसा ही रानां काबार करताले आणि एकंदर परिस्थिती जी आसा ती हाती भायर वयतली आणि तेचे गंभीर दुश्परिणाम जे आसा हे गोंयकारांक आणि गोंयच्या समाजाक भोगचे पडटाले. पण आनी हितून कांय इफेक्ट जावचो न्ही, हें कितलें सत्य आसा? आता इफेक्ट जावचो ना हे कशें तुमी सांगूंक शकता? एखाद्या मनशाक नळ बंद करप आणि बाबा पाणयाक लागून कांयच इफेक्ट जावचो ना. तुमी सांगा बांयो आसा, झरे आसा, पूण बांयो झरे जरी असले तरी त्याचे उदक पिवपाक योग्य आसा काय ना हेचो आमी विचार न करता ह्यो गजाली उलयता. NIOचे जे सायंटिस्ट उलयता तेंच्यांनी वस्तुस्थिती पळोवंक ना आणि जो मेरेन ते त्या वाठाराक भेट दिवचे ना आणि एकंदर कर्नाटकाच्यो फुडल्यो येवजणी कितें आसा हे जाणून घेतले उपरांत तांकां कळटालें की आमचो निश्कर्श जो आसा तो चुकीच्या मुद्द्यांचेर आदारलेलो आसा.